जाल्यार ताका लागून तें कळ्ळें ना. ते स्वता समज एक गाडी घेवन गेल्लो जाल्यार तें कळटा आसलें. आनी ते पेट्रोल बी कोणालें गव्हर्मेंटालें, गाडी गव्हर्मेंटाली, तेगे कांय वचना न्ही. फाल्यां तेगे गाडये बसून फोंडा पण कितें मोडल्या तेगे कितें वयतले ना, मेन्टेनन्साक खंय वयतली, गव्हर्मेंटा हितून वयतली, ते वयतली न्ही. जेन्ना तुमी फाटल्या फावटी एकदां अशें पोटहोल कॉम्पिटिशन केल्लें सेल्फी काडून, बरोबर. आतां परत सरकाराक दाखोवपा खातीर पोटहोल कॉम्पिटिशन करचें आमची पडटलें. वेगवेगळी कृती म्हणजे वेगवेगळे प्रोटेस्ट चालूच उरतले. सरकाराक नजरे हाडून दिवपा खातीर जे जे विशय गोंयचे आसात, प्रश्न आसात, ते आमी त्या त्या तरेन त्या त्या भाशेन तांकां दाखयतले. जेन्ना तुमकां दिसता फायदो जाता हे प्रोटेस्ट तुमी करता तेजो कितें तरी फायदो जाता? तुमी म्हणटा आतां फाटली 3 वर्सां तुमी फॉलोअप करता तरी कांय जायना म्हणटा, पूण इलेक्शन येयलें, इलेक्शनानूय ते वटेनूच मेजॉरिटी मेळ्ळी. तुमकां दिसता प्रोटेस्टाचो पळय तो भाग वेगळो राजकीय. आमी कितें करता ते राजकारणा लागून करनात. आमी एज अ सिटीजन गोंयकारांक बरे रस्ते मेळचे, बरें उदक मेळचें, बरी लायट मेळची, बरें एक एज्युकेशन मेळचें, बरें हॉस्पिटल मेळचें, ताका लागून झगडटात. हा, आनी आमी आतां खंय रस्त्या लागून झगडटात. कितें रस्त्यार ते एवढे बरे सगळे बीजेपी काँग्रेसी मत मारपा लोक ना न्ही, जाल्यार ते तेंगेल्या आमदारान निवडून हाडला आसा. पण आमची कितें ड्युटी, जेन्ना पळय गोंयकार जे टॅक्स पे करता त्या टॅक्सा बद्दल तांकां पळय टॅक्सा रिटर्न्स तांकां पळय कितें दिवपाक ते दिया न्ही. तुमी तुमी स्वता पयशान दितात तांकां काय दितात, रस्ते बांदून दितात ना न्ही, तो टॅक्स पेयरा पयस न्ही. तुमी फक्त मॅनेज करपाक दवरला. तुमी एक हेडमास्टर अशे हेजे स्कुलाचे, हय खंयच्या क्लासीक कितें जाय, खंयच्या क्लासीक कितें जाय तें पळोवप. तुमी तुमी वयल्या सगळीं खाता आमगे मरे टॅक्स पेयराले. वयल्या तुमी शाणेपण कित्याक, तूं काम कर मरे, तें हें ना तें ना कळना न्ही. आमी कितें बेश्टें सांगलां ना, तूं आमकां at least local MLA contact, आमकां कॉन्टेक्ट कर म्हण आमी दाखयता म्हण तुका खंय फोन आसा काय म्हण. हो खंय गेला कोण? जेन्ना इलेक्शन जायना बरोबर जे बीजेपीचे एमएलए निवडून आयला तांकां तुमी मेळिल्ले आनी तुमचें कितें हें आसा, निवेदन कितें आसा तें दिल्लें त्या संदर्भात कितें? खंयचे काणकोणचे एमएलए का? पळय कितें आसा, एक एक हें आसा फायनली तो आपलो काणकोणचो एमएलए आनी जे आमी कितें हें करता, कम्युनिकेशन करतात, कितें मेमोरंडम दितात पळय सगळ्यांक पावयतात, ते ते मानचे ताका बी कळपा जाय न्ही. लास्ट तो एसेंब्ली तेणी वॉयस ताका काडपाक मेळटा म्हणल्यार ताका कळपा. आमी प्रत्येक ज्यो गोश्टी आसा पळय, जावं रस्त्या बद्दल कितें आसा, लायटी बद्दल, उदका, ते सगळे ताका आमी कॉपी मेमोरंडम ताका पावयतात. तांणी कांय सांगूना तेन्ना तुमकां? तें जायना, मागीर कितें करप आमी, कितें करप? पळय ताका आमी रस्त्यार सांगलें, हांव पर्सनल वचून मेळ्ळें ताका हायवे खातीर आमगे फूल डेलिगेशन, तेज्यान जायना न्ही, कितें करया? ताका लागून आमी आमगे इंजीन लायता ताका. करता रस्ते सारके ना, हें ना तें ना. न्यूली इलेक्टेड जे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी म्हणलें की रस्त्यांची परिस्थिती तशी ना जशी तुमी लोकांक दाखोवन दिता तशी. प्रश्न विचार कितें म्हणचें म्हूण म्हाका समजना. तेणी सदांच खंयच्याय मंत्री खात्यार तेणी सारकें काम केल्लें आसा. फाटली ताका आमी खंयचे खंयचे खातें दिल्लें तुमकां खबर आसा तेणी. तुमी सरकारा कडच्यान ताका मेळ्ळी त्या खात्यांनी कितलो न्याय दिलो तो तुमीच सांगात. आनी आतां ताका पीडब्ल्यू दिल्लें आसा, बरें आसा. अरे सत्य परिस्थिती, सत्याचो सत्य उलोवपाक कितें प्रॉब्लेम आहा? तूं मंत्री न्ही त्या खात्याचो, तेन्ना तूं खरें आसा तें उलय. तूं आतां काणकोण गेलो म्हणटा तो आपल्याक म्हणटा पोटवल्स ना म्हणटा मरे तो, हांव दाखयता म्हाजे बरोबर यो, तुमी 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 म्हाजे बरोबर येता, हांव तुमकां दाखयता पोटवल्स आसा काय ना ते. आमी पिशे रे पिशे. आं, आनी बेश्टो जाता ते फोंडां गाडी पडटा, लोक पडटात. हां, कित्याक कितें उलयता? अरे तुवें सत्याचो उलयता. थंयचो लोकल आमदार सांगता मरे रस्ते सारके ना म्हण, रस्ते बांग फोंड पडला म्हण. तुजें कितें करपा जाय काम कर, ते बाकी भाशे उलयनाका. आबा थंय कोणूच सांगतलो, कोणूच प्रवास करता सांगतलो. गव्हर्नरान पसून कॉमेंट्स केला न्ही रस्ते सारके ना म्हण. तुमी गव्हर्नराक मेळ्ळे, तुमकां कितें? गव्हर्नरान आमकां सांगलां की आपूण जाता तितलें आपूण ट्राय करतलो आनी जाता तितलो काणकोणकाराचो थंय तेणी मागून गेले आतां गव्हर्नराक की हो खरो तर एक काणकोणच्या लोकांक आनी लोकांक पब्लिकाक तो त्रास भरपूर जाता म्हणून गव्हर्नरान आपल्या हेज्यान मागून गेला आनी तेणी आमकां सांगलां आपूण जाता तशें बेगीन हेल्प करून तुमगे प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हणून गव्हर्नरान. आतां तुमकां प्रेसा सांगूंक जाता, तुमी केन्ना फ्री आहा, तुमकां स्वता खर्चान हांव व्हरता थंय आनी रस्ते तुमी पळयात. ह्या तो कितें म्हणटा तेतूंत कितें तथ्य आसा आनी आमी कितें सांगता तेतूंत कितें तथ्य आहा तें. हांव त्या रस्त्याक फोंड आसात काय पोटवोल आसा कितें आसा तुमी पळयात. तुमी केन्ना फ्री आहा तें सांगा म्हाका, तुमकां हांव व्हरता. जेन्ना तूं मिनिस्टराक कित्याक हें करिना डायरेक्टली तेजी? आतां मिनिस्टराक खबर आसा आमी की कंटिन्यू 3 वर्सां जाल्यार फॉलोअप करता. तूं त्या वटेन वयतलें, आमकां कितें आपयलें ना? तुमी आतां मिनिस्टराक मेळटले, मिनिस्टर म्हणटा न्हू कांय ना पोर्टफोलियो सगळें सारकें. न्ही न्ही, ताका ना म्हणटा जाल्यार आमी ताका सांगलां मरे, दाखोवन दिलां मरे, फोटो हाडून दिला मरे, पोटवोल्स खंय आसा ते. तुमी ताका घेवन भोंवतले? तुमी शुअर, तेणी म्हाका सांगपा जाय आसलें, आमकां सांगपा जाय आसलें. डेलिगेशन आतां काल थंय पळय तुमी आतां गेला पळय, तो आतां काणकोण गेला, एक लोकल आमदाराक सांग ना बाबा, ते कोण एक्टिविस्ट आहा तांकां सांग मरे. तांकां आपय मरे, वा तुमी कितें उलयतात हांगा, तुमी फोन आसा म्हणटाले, कितें सरस ना, दाखया मरे अशें म्हणटा, सांग मरे आमकां. पूण बऱ्या गाडीन व्हरताले तुमी, हा? बरी गाडी व्हेले जाल्यार कळना न्हू एक एकदां रस्ते. तेका हांव जाय तें असो व्हरता हांव, ताका एम्बुलन्सा पसून व्हरता हांव. हेजे पयलीं हांवें सगळ्यान त्या त्या भाशेन त्या कळपा खातीर त्या त्या हितूंतल्यान व्हेल्लो आसा. हेजे पयलीं इंजिनियरांक एम्बुलन्सान व्हेल्लो आसा, इवन तेका पसून व्हरता हांव, कांय प्रोब्लम ना.